एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बातीस, एकलोच आमचो देव बाब, एकलोच आमच्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपणाल्या देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बातीस, एकलोच आमचो देव बाब. आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावांनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार आमचे पातकांची आमी दूख धरुया आनी बापाचे बोगसणे आमकां आमी मागुया. हांव पातकी सोरपोयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे सद्भाग्य सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोयदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत, सोम्या काकूत, सोम्या काकूत, सोम्या काकूत, सोम्या काकूत, सोम्या काकूत, सोम्या काकूत. Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut. Somja kaklut, somja kaklut, somja kaklut, somja kaklut, somja kaklut, somja kaklut, somja kaklut. Mój Madeva, mój Madeva, mój Madeva, usorgi. Mój Madeva, mój Madeva, mój Madeva, usorgi. Ani shanti tacha ishta sausari, mój Madeva, mój Madeva. Mój Madeva usorgi. Sarvespora Deva Sorgicha Raya Sorpodvedar, Sorpodvedar, Sorpodvedar Deva Baba. Ami tuka noman kotam, Ami tuka दिलवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांच्या.
Moima Deva, Moima Deva, Moima Deva, usorgi. Sumia Jesu Christa, Bapaच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा देवाचे शेले, तू संसाराचे पाप काढाय. आमची काकूत कोण, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवा, मोहिमा देवा, मोहिमा देवा, उस्वर्गी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देव बापाचे मोहिमे, जेसू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. Eklos tu povin, eklos tu ईश्वर, eklos tu परमेश्वर. आमेन. देवा आमच्या सोडवणारा, तुझ्या एकल्याच पुतावर वे मरणाचे जोयत व्हरून आयच्या दिसा तुवें सोर्गींचो दारवंटो आमकां उगडलोय. ताच्या जैतिवंत पुनर्जीवनपणाची भोगतीन आनी दोबाज्यान आमी परब केल्या. तर आतां तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडचें नवें जिवीत जावं दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें. जुआवान स्थान परगटलें तेतून तान गालिल्याक सुरू जावन आख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमी जाणत. देवान कशे भाशेन नाजारेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो तेंय तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिपडायलें आनी देंवचाराचे पदवे खाल आसलोल्यांक बरी केली, कित्याक देव ताचे सवय आसलो. जिदेवांच्या देसांत आनी जेरुजाल्यांत ताणें केल्ल्यो त्यो सगल्यो वस्तूंचे आमी गवाय. एका लांकडार उमकलावन तांणी ताका जिवेशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जीवन केलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिलें. सगल्या लोकांक न्हय, पूण देवान आदीं फुडें नेमलोल्या गोवायांक आमीच ते गोवाय. तो मेलेल्यांतलो जिवन जातूच ताचे बरोबर जेवल्याव आनी पियेल्याव ते. जिव्या आनी मेलेल्यांचो मोसुबीदार आपणाक देवान नेमला म्हूण लोकांक परगटूंक आनी ताची साक्षी दिवंक ताणें आमकां याज्ञा दिल्या. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगलीं ताच्या नांवान पातकाचें बोगसणें जोडटात म्हूण सगळे प्रवादी ताकाच साक्षी दितात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorves poracia mana, nove git rocun gaya, amche खातीर चोरया, ताणे करून दाखयल्या. Sorves poracia mana,
Sontosaने गीत गायतात सर्वेस पोराच्या मनात Sontosaने गीत गायतात उद्वेदार बोलीस पावल्यान पावचोयली आमकां सोडवून सगळ्या पोजांत दाखयली उर्वी आपल्या मोगाची सर्वेस पोराच्या मनात संतोषाने गीत गायतात सर्वेस पोराच्या मनात संतोषाने गीत गायतात बागयोंत पावलून कॉलोस्काराक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूची जावं दी तुमचे ओत्रेक थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा तुमची चिंतना सर्गीच्या वस्तूचेर आसूं दी संवसारांतल्या वस्तूचेर न्हय कारण तुमी मेल्यात आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोवे लिपलोलें आसा तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेंत तुमकां वांटो मेळटलो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया Alleluia, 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 Alleluia. Żywot cala monadlo, Alleluja, wojbowana za dziwo, Alleluja, żywot cala monadlo, Alleluja, wojbowana za dziwo, Alleluja, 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 Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआं पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली तिने समाधी वेली फातर काडलोली देखून शिमा पेद्रू आनी जेजू मोग कोत्तालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवन वचून तिणें म्हणलें सोम्याक समाधींतलो काडून व्हेलें आनी ताका खंय घाला तें आमी नकलो देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो ते दोगूय धांवंक लागले पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगीं धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी वडो घालून ताणें जमनीर आसलोल्यो ओळी देखल्यो
पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमा पेद्रू पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्यो तो रुमाल. ओली सोरशी न्हय पूण कुशीन कवळल्यो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलो तो इशीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो. पयत पुस्तक कापर म्हणे तो मेलेल्यांतलो जिवंत जावंक जाय आसलो म्हूण तें आजून नकलो आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान वाकाली तुका क्रिस्त. म्हज्या प्रितीच्या भावांनो, आयज आमकां क्रिस्तांवांक एक खुशालकायेचो दीस. खुशालकायेन हो दीस आमी सोमरूंक गरजेची. कसलो काय तो दीस? आमच्या जैताचो. तुका आनी म्हाका जेजून हो दीस जिखोवन दिला. आनी जेन्ना हांव म्हणटा जैताचो, म्हाका हो खेळ जो आमकां गोंयकारांक व्हडा अपुरबायाचो, ह्या खेळाचो आमी उगडास करता तेन्ना आमी उमेदीन भोगता. तो जावन आसा फुटबॉल. ह्या खेळाचो हांव तुमकां उगडास करता. जेन्ना पयलोच ISL इंडियन सुपर लीग सुरवात जाल्लो तेन्ना सगल्यो आमी उमेदीन बोल्ल्यो, कित्याक आमची एक टीम आसली वो आसा फोर्सा गोवा आनी आमी उमेदीन ह्या टिमीक आजून पर्यंत सपोर्ट करता. जेन्ना ह्या खेळाचेर आमी नदर मारता, सगळे कोच आनी मॅनेजमेंट प्रितीच्या बाबूंनो संवसारांतल्यो आनी आमच्या भारतांतले बरे खेळगडी सोदूंक वावुरले आपणाचे टिमीन. जेन्ना एक बरो खेळगडी तूं सोदताय, कितें म्हूण तुजे मतीन आसता की हो खेळगडी तुका ही मॅच जी आसा तें जिखोवन दितलो आनी बऱ्यांतलो बरो खेळगडी तूं तुज्या टिमीन तूं सोदतलो. आनी अशेंच प्रितीच्या बाबूंनो, आमकां आयचो दीस जेन्ना जेजू जिखोवन दिता, पातकांतले आमकां मेकळे कोत्ता, मरणांतले आमकां जेजू सांगता तो पुनर्जीवन कोत्ता, तेन्ना आयज उगडास कर. ह्या तुज्या जिविताच्या खेळांत जेजू आयतो आसा. तुज्या जिविताच्या खेळांत आपूण एक वांगडी जावंक. ताणें हो दीस तुका जिखून दिलो आनी हे संवसारांची जी चलतना जेन्ना जेन्ना तूं हारोंक पावताय, तूं ताका आपल्या जिवितांत येवकार दी. तो परतून परतून तुज्या जिवितांत ही खेळ तुका जिखून दिता. आनी जेन्ना हे खेळ आमी जिखता, आमी जाणा कशे भाशेन आमी सेलेब्रेट करता तें. अशेंच तुमकां 2015 हो दीस उगडास करता जेन्ना FC गोवा आनी चेन्नई फायनलीक पावलोले. जायते जाण तुमी उगडास करात हो दीस, आनी जे कोणाक उगडास ना हांव तुमकां उगडास करता कितें जालें तें. हें फायनल आमच्या गोंयांत फातोर्डा स्टेडियमार जाल्लें. हजारांनी लोक, स्टेडियम सामको पॅक. आनी चड करून ते आमच्या गांवांत जालें म्हणून गोंयकारांक हो गोंयचे टिमीक सपोर्ट करूंक लोक जायत आसलो. चेन्नईचो लोक आसलो पूण भोव थोडो. जेन्ना गेम आखरेक पावलो सगळे गोंयकार खुशाल, कित्याक गोवा जिखपाचें आसलें 2-1 गोलान. आनी सगळो लोक भायल्यान ऑलरेडी सोमरोमणी करूंक सुरवात केलो फोगेट मारून. लोक भायर सरलो स्टेडियमींतल्यान विश करूंक एकामेकाक, आतां आमची गोवा जिखली म्हणून. लास्ट 2 मिनटां एक्स्ट्रा टायम
हो खेळगडी तांचो फॉवर्ड स्ट्रायकर मांडोनसा 2 मिनटां 2 गोलां मारून आख्खो स्टेडियम शांत करता. पितीच्या बाबींनो जे सपोर्टर्स आसले चेन्नयचे भोव थोडे ते पयलेंच शांत पडले. घोडे आमचे सपोर्टर्सान घोडे तांकां उश घायला आसतलो पिड्यार जातात म्हणून. पूण आखरेक कितें जालें? आखरेक तांचें जैत जालें आनी आमी शांत पडले. प्रितीच्या बाबींनो हे इश्ट रातचे आमची संभ्रमणी अशेंच आमच्यांनी म्हणूंक जाता. कितें घडलें? लास्ट 4 दीस आमी पवित्र रीत कोत्ता आनी आयज हांव तुमकां सांगता आमी खुशाल जावंक गरजेचें आनी जेजून आमकां जैतिवंत केलो. कितें घडलें काय? शुक्रारा दिसा सगळे जेजूचे पाट लावदार शांत पडले. ज्या मनशाचेर तांकां विश्वास आसलो, ज्या मनशाक ते फॉलो करताले, पाटलाव करताले, ताका खुर्सार मारलो, शांत पडले आनी सगळे लोक तांची खेबाडा करतालो. ताचे शीस सगळे घरांत वचून लिपोवन रावले. तांकां जायते एक्सपेक्टेशन आसले. जेजू म्हणटालो हांव राजा. ते म्हणटाले राजा जाल्यार तो आमकांय संवसारा मुखार वयर काडटलो, ही राजवडकी तो चलयतलो. ते जावंक ना, ते जावंक ना. भलतेच जाल्यार दुसरे खुशाल जाले. हो मनीस सदांच आमकां बेजार करतालो तुमी बरे रस्त्यार चलना म्हणून. जालें ताका आतां आमी खुर्सार मारलो, आमी जिखले, खुशालकायेन वेतात घरा. पूण तिसरे दिसा आयच्या दिसा सगळें बदलता, सगळेंच बदलता. जेजू आमकां पुनो जिवन जिखोवन दिता. सगल्यांक तांकां शांत करता आनी जे कोण जेजूचे पाटलावदार आसा तांकां एक नवें उमेद, एक नवें जिवीत, खुशालकायेन जिवंक जेजू दिता. आतां तुमी तुमच्या जिवितांत निराशी जावचे न्हय. आमचें जिवीत होणांत न्हय, आमचें जिवीत होणांत खबर जायना, पूण आमचें जिवीत पुनव जिवन जायन खुशालकायेन बापा सांगाता खबर जाता. थंय आमी खुशालकायेन आमचें जिवीत संपूर्णायेक पावयता. आनी प्रितीच्या भावना ह्याच कारणाक लागून आयज आमी खुशालकायेन हो दीस संभ्रमूंक गरजेचें. आयज सन आमकां उगडास करूंक गरजेची. आमच्या जिवितांत निराशेपण म्हणटा ते आसूंक उपकार ना, कित्याक आमकां जेजून पुनव जिवन पळोवन जिखोवन दिला. जिवितांत कितले संकश्ट येवं ते आमकां रिजन जावंक उपकार ना निराशे जावंक. जायते संकश्ट येतले. जेजून जायते कश्ट सोंसले, कितलो ताणें दूख सोंसलो, पूण तो रावलो. आपल्याचो बाप आपणाक पुनव जिवन करतलो आनी आपल्या सांगाता ह्या म्हज्या भाव भयणाकूय हांव पुनव जिवन दितलो. जायते आमच्या जिवितांत होंड आसात जो आमी मोत्ता. जावं सोरो तो जावन आसा एक होंड, तितूनच मोत्ता आमी. आयज जेजू तुका उगडास करता, तुजें जिवीत थंय खबर जायना. जावं ड्रग्स आमच्या तरणाट्याक, तुजें जिवीत थंय खबर जायना. हांगा थंय उलोवन दुसऱ्याचें नांव इबाड करूंक तें जावन आसा आमचें एक खोंड, थंय आमचें जिवीत खबर जायना. आमचें वायट जिवीत भायल्यान आमी देवाचे मनीस, मागण्याचे मनीस, पूण भितरल्यान जायते वायट जिवीत आमी जियेता. तें जावन आसा आमचें खोंड, थंय आमी मेल्या. पूण आयज उगडास कर, थंय तुजें जिवीत खबर जायना. तूं जायते फाटी चिंता हांव जायतो पातकी आतां न्ही म्हाका बोगसोने मेळचें ना, हांव ताका लागून सोडून दिता देवाक. ना, जेजू तुका उगडास करता.
तुजी सगळी पातकां काय धुवन काडल्या आनी तूं काय जिखयलो ते तुजे तकलेन सान काडूनच उडय. हांव व्हडल्यांतलो व्हडल्यो पातकी म्हूण काडूनच उडय. पुनर्जीवन जावन तुवें बोक्षोने मागच्या आदी हांवें तुजी पातकां धुवन काडली. ते आनी घेवन बसनाका. व्हडल्यांतलो व्हडले पातकी ऑलरेडी तुवें पातकांचे बोक्सोने मागच्या आदी हांवें धुवन काडलें. तुका पुनर्जीवन जिखोवन दिलें. तुवें फकत करचेचें हें करचेचें गरज की म्हाका ह्या तुज्या संवसाराच्या खेळांत एक वांटो दी. तुज्या मतीन सांग आतां हांव म्हजें जिवीत बदलतलो कित्याक जेजून म्हाका पुनर्जीवन जिखोवन दिलां. म्हज्या पातकांचे ऑलरेडी बोक्सोणे दिले आनी पातकांचे बोक्सोणे दिवपाचें प्रूफ जावन आसा आयचो दीस. आयचो दीस पुनर्जीवन जायन जेजू आमकां स्वर्गींचें राज जिखोवन दिता. खुशाल जाव. ह्या तुज्या होणांतल्यान तूं उठ. पातकांचें जिवीत पयस कर. आज तुमी घरांत बसून ही मीस आयकतात, हे मिसाच्या बलिदानान नाटक घेतात. आयज एक खुशालकायाची खबर म्हणटा ते जायते जाण जे आपणाचे पातकांची दूख धरून मिसाक येनात ते तुमचे सांगातात, तुमच्या कुटुंबात बसून आसात तांकां उगडास करात. तांकां उगडास करात. तूं पातकी न्हय. तुज्या पातक जेजू नितळ कोत्ता. खुशाल जाव. मन बदल. जेजूक तुज्या जिवितांत येवकार दी. आनी हें आयचें संभ्रम न्ही. खुशालकायेन संभ्रमतना तुज्या जिवितांत केन्नाय निराशे तूं जायनाकाय. एक कारणाक लागून की जेजू तुजे सांगाता आसा आनी ह्या निराशेपणान तोय तुजे सांगाता झुजता आनी हे निराशे थोडेच तेंपाचो जेजू तुका पुनर्जीवन कोत्तलो. आनी आयज तिनूय वाचपां आमकां तेच उगडास कोत्ता. पयल्या वाचपांत बागयोंत पेद्रू उगडास कोत्ता की हांव जावन आसा साक्षी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो. खुशाल खुशाल काय तो परगट कोत्ता. खुशाल जाता. आतां हांव थांबचो ना. म्हज्या आदल्या जिविताचेर आपूण नदर मारचो ना. हे जे जेजूचे पुनर्जीवनपण हांवें अणभवलें. संवसारांत कितलेंय आडकोलो येवं हांव हें साक्षी सगल्या संवसाराक दितलो. दुसऱ्या वाचपांत बागेन पावलां आमकां उगडास कोत्ता. जेजू सांगाता तुमी मेल्यात आनी जेजू सांगाता तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. तें तुमचे तकलेन घालात, तुमचे काळजान घालात आनी खुशालकायेन तुमी जियेयात. आनी शिव वर्तमानांत भोव सकाळी फुडें मारिया मागदलेन धांवता निराशी जावन जेजूच्या होणान ती धांवता आनी थंय पळयता जेजू ना. आनी पोत्तून धांवता शिसाक सांगूंक आनी तेय बीन धांवन येवन होणान पळयता जेजू ना. आनी ते खुशाल जातात. जेजू पुनर्जीवन जाला. आयज जेजू तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. हांवें पुनर्जीवन जावन तुमकां पुनर्जीवन जाला. तुमचें जिवीत निराशी करिनाकात. खुशालकायेन जियात आनी तुमच्या कुटुंबाकूय खुशाल करात. आडकोळ्यो आसतल्यो, कोश्ट आसतल्यो, कोश्ट आसा थंयच आमचें क्रिस्तांवपणाची परिक्षा. कोश्ट आसता तेन्ना कशें म्हूण जेजूक तुज्या जिवितांत तूं येवकार दिवन जेजू सांगाता हें कोश्ट सोंसून खुशालकायेन तूं तुज्या कुटुंबाक खुशाल दवरतलो आनी तांकां जेजूची वाट दाखयतलो. तर प्रितीच्या भावनो भोव खुशालकायेन आयचो दीस हें उगडास करून आमकां हें पवित्र रितीन फावो घेतना आख्या संवसारा पासत मागुया. जेजू खऱ्यांनीच आमकां हे संकश्टांतल्यान निवारतलो आनी परतून आमकां तो जैतिवंत कोत्तलो. तर आयज आमी नशीबवंत. बराबर आमी कुटुंबांत आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सांगाता हे खुशालकायेच्या
रितीन वांटो घेता तेन्ना हास्त्या तोंडान मुखामळान हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेवया. सगळीं आमी उबी रावन आमची भावार्थाची उच्चारणी कुशालकायेन आमी करुया. सोत म्हणटान देवा सरपुलदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आमकां मारीत आनी सल्मलो पोंस पिलाताक आनी कोस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकितलो तो मेले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सरपुलदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय थंय तांचे मेळ्याचे म्हूण सोबी करून घेतलो. सत म्हणटान पवित्र आत्म्याक खातले पवित्र सभे भक्तांचो एककार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भावांनो, ह्याच आमच्या बापाचेर आमी विश्वास धरून ह्या वेळार थोडेची मागणी आमी बापाक उबारुया. हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगळ्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची शिकवण पोजेक दितना आपल्या जिवितांत पयलीं ती पाळूंक आनी हे तरेन पुनर्जीवन जेजूच्या आज्ञांक पालो दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी शांती तुमकां. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी ओदेक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलून नीट शांती बरेपण समाजांत हाडूंक वावरूंक आनी अशें दुसऱ्या धर्माच्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते शांतीचे नामुणे जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी पोले नासतना भावात दोतात ती खरेंच सुभागी. आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख पिडा रोग वाडोळ मोडा उप्रासतात तेन्ना दुबाव भितर सोदता. ओदेक करून कोरोना व्हायरसाचेर तांकां जेजून सांडल्यांत कशी दिसता. असल्या वेळार पुनर्जीवन जेजूचेर आमचो भावार तीर गोट दवरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी जाणो जायात सदां सदां वय काला ओगांचे संपादने पुर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो आमच्या सांगाता आसा. ह्या पुनर्जीवन जेजूचें आस्वासन सदांच मनांत दवरून
ताजें आसने दोर गोडेक आमी अनुभवूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी मागणी तुमी ह्या गोडण्याची साक्षी दिवंक जाय. बातेस्मा वरवीं दर एका क्रिस्ती भावा भयणांक पुनर्जीवन जेजूक साक्षी दिवंक जबाबदारी आसा. जूय आमी आसा भोंवता वावर कोता थंय आमी जेजूक साक्षी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी मागणी भोव सर्गींच्या बापा, तुका आयज आमी दिन वाचता जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां काळोखांतली तुवें जैत दिलाय तें आमकां उगडास करून दिताय. तो तुजेरूच विस्वास धरून दोनया हे थोडेशे मागणी आमी तुज्या हातान घातल्या. तुजी कशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावनी जिविताचो मोगान गेले बेडोनेचो. बापा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत वता. बापा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत वता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर बलिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पयस सोबा नवो जीव आनी पसंत घेवन वाडत वेता. हे मनांत धरून पास्क परबेच्या संतोशान बोललेल्या खालचांनी ते आमी तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्पोरा पवित्र बापा, सोर खाली आमी तुका वाखाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाक्काणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Poved, poved, poved,
दरबाराचो सर्वेस्व तूं स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्याच वैभवान उसर्गी तुका जयसोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जयसोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचच्या आदी तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेंच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. तुझ्या कुसानी पुनः जीवनपणा वरवी तुवें म्हाका सोडयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्म दुता आनी सोर काले तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयले प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारण्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सहजकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजो चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. लिपलोलो फोंड्या रूपान ताडेवाने भुकेल्या पिवूक दिले तानेल्या परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोक्षीम नासलोलो.
प्रितीच्या भावनो, ह्या वेळार तुमकां जेजू खरेपणी शेवंक मेळोंक ना, पूण घरांतच बसून आत्मीक भाशेन ह्या वेळार ताका आमी आमच्या काळजान घेतना हें मागणें तुमी म्हज्या फाटल्यान उच्चारचें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परोस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक कोदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थया. सोरेस्परा, आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्कांच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवें केलें. ही नवी जीण मोळायन राख, सांबाळ आनी वाडय, आनी जेजू बरोबर मोहिमेवंत पुनर्जीवनपणाच्या पास्कान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या भावनो, आमचो विगार फादर तादेव आनी म्हज्या नांवान तुमकां पोरबी हॅपी इस्टर. ही खुशालकाय सदांच तुमच्या जिवितांत आसूं, आनी खुशालकायेन तुमच्या कुटुंबा सांगाता तुमी आयचो दीस सोमरमचो. तुमकां आनी सगल्यांक आमच्या पॅरिशनरांक तशेंच जे भायर गांवांत आसात, बोटीर आसात, तांकां सगल्यांक हॅपी इस्टर. केरीत भाशेन प्रितीच्या भावनो, हे 4 दीस आमकां हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक मेवला. यूट्यूबार लायव्ह स्ट्रीम करून ते आमचो भाव निखील धांगी ताचो चॅनल तो यूट्यूबार, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताचे सांगाता ताका आदार दिवंक आमचो भाव शिवम शिंदे, तांकां देव बरें करूं आनी तांचेर मिलार सायबीन उपाट बेसांव घालूं. निमाणे आशिर्वाद घेवंक आमची मान आमी बागुया. सुरेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवून दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवं, तो तुमची काळजां संतोशान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेलो सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचे दायज तुमकां मेळ्ळो. आमेन. भावार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावं जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाचे सुखाक तुमी पावो. आमेन. आनी सोरपदिदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं.
आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोरेस्पराक जय जय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जय जय. Monadlo żywot zalo zoj zoj, Monadlo Jezu solo zoj zoj, Monadlo żywot zalo zoj zoj, Monadlo Jezu solo zoj zoj. Sorpod weda roznara, Gojdi koso Fodaco, koracando ruczaj. Dziewiętacia golara, doldir gola, moronaco, koracando ruczaj. Monadlo żywot zalo zoj zoj, Monadlo Jezu solo zoj zoj, Monadlo żywot zalo zoj zoj, Monadlo Jezu solo zoj zoj.